रिमा, तुमी आतां हांगासर 12 दीस जालीं हांगासर बसता आनी पयलीं कितें जालें हो प्रोटेस्ट जावच्या आदीं तुमचें एक्चुअली डेली रुटीन आसताली घरा कडेन. तुमचें रांदप आसतलें वा बाकीचीं कामां करप आसतलें, भुरग्यांक पळोवप आसतलें. तर आतां तें तुमचें रुटीन कशें चेंज जालेलें? एक्चुअली आतां हॉलिडे आसा, भुरग्यांक खंयसरूय भोंवपाक व्हरपाचें हें करपाचें, पूण सद्या आमी हांगा बसता कित्याक गांवांक लागून. आनी हॉलिडेन मातशें लेट उठप आसतालें कित्याक भुरग्यांक स्कूल ना. पूण आतां तें बीन जायना कित्याक आनी आतां चड आनीक बेगीन उठचें पडटा कित्याक घरा कडलीं सगळीं कामां करून येवची पडटा. तर लेट उठ्ठालें म्हणल्यार हॉलिडे आनी कितले पासून लेट जालें? मातशी 7 हरशीं आतां 5 उठता जाल्यार 7 उठप. 7 उठप. तर आतां कितल्यांक उठचें पडटा? आतां 5 उठचें पडटा कित्याक सगळें घरांतलें काम करून भायर सरून येवचें पडटा न्हू. 9 हांगा येवपाक जाय, सो सगळें काम करून रांदून बीन येवचें पडटा. तो सुटयेन पळय ते तुमकां मातशी एक्स्ट्रा न्हीद मेवतली आसली पळय ती गेली. ती गेल्या सद्याक. आनी मागीर हांगासर येवन तुमकां हेका बसचें प्रोटेस्टाक बसचें पडटा. तर तुमचें लायफ कशें हें जालां, इफेक्ट जाला हे एका प्रोटेस्टाक लागून? लायफ म्हणत जाल्यार तुमची फॅमिली लायफ. आतां तुमी आतां कितें आहा, मागीर काम केल्या उपरांत घरान बसप बराबर. तें आतां सगळें धांवपळ करून येवची पडटा पयलीं करून. भुरग्यांक च्या बी तेंची तेंकांच घेवची पडटा. आतां दिवपाक काय ना घरा कडेन न्हू, तेंची तेंकांच घेवची पडटा. जेवणूय तेंकां घेवन जेवचें पडटा. फक्त आमी दनपारां वचपाचें, बेगीन जेवपाचें, आयदनां सगळीं घासपाचीं आनी रिटर्न येवपाचें, परत येवपाचें. परत इवनिंगूय तशेंच हांगा 6, 6:30 जालीं जाल्यार परतूय वचोन बेगीन बेगीन रांदचें पडटा. आनी तोच रुटीन आतां. तुमचो हजबंड ह्या बाबतीन तुमकां सपोर्ट करता? सपोर्ट करता. आनी हजबंडाक टायम दिवंक पावता तुमी? हजबंड सद्या म्हाजो पेशंट आसा, सो ते घरांत आसता. ओके ओके. तर सद्याक तरी तुमचें पळय कितें आहा जें रुटीन आसलेलें तें सद्याक चेंज जालेलें आहा. आनी कितले दीस पासून म्हाका दिसता तुमकां हे त्रास करतलो सरकार? आतां गव्हर्मेंटाचेर डिपेंड न्हू. एक्चुअली तेणीन हें घेवपाक जालें कित्याक आतां पळय गरमी इतली जाता, लोक सगळो गरमेनूय हांगा कोणाक कितें जाय कितें कांयच सांगूंक शकना. गरमी इतली वाडलेली आसा, पूण गव्हर्मेंटाक ती लोकांची काकूतूय येयना आनी कांय ना. तर हे पळय ते दोंगर कापल्या, दोंगर कापल्या म्हणल्यार हे एवरी इयर आमचो टेम्परेचर वाडटा आनी हे कापीत आहा. तर इतलो इफेक्ट जाता जो गांवांत आतां आमकां दिसता. पयलीं आमकां सिटीन दिसतालें, पूण आतां गांवांतूय ती असर जालोलो आहा. तर दिसता ह्या सरकाराक जाग येतली? जाग येवपाक जाय, नाजाल्यार आमी मातशी आनीक नारी शक्ती दाखोवपाक रेडी आसा. कित्याक सद्या कूल दवरला, पळोवया आतां कितें करता. अशें इतले पाशस मनशाचें पळोवपाक जायना की आवट ऑफ कंट्रोल वयता. ते चिंबल बीन ते मागीर आवट ऑफ कंट्रोल गेले, तशें पळोवपाक जायना. कित्याक हो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट आहा म्हणटकूच तेंच्यांनी मातशें बेगिनात बेगीन येवपाचें अशी आमची इच्छा आसा. तर 500च्या भायर वचोंक दिवंक जायना. 500च्या भायर गेले जाल्यार मागीर ते आवट ऑफ कंट्रोल जाता. तर मागीर हेंकां मागीर खंय धांवपाचें पडटलें तें तुमकां सांगूंक शकचें ना. सांगूंक शकना. तेन्ना नारी शक्ती समज तर जागी जाली सारकी जागृत जाली न्हू जाल्यार मागीर आवट ऑफ कंट्रोल वयतलें. सो तेका लागून गव्हर्मेंटान हेतून बेगीतल्या बेगीन दखल घेवपाची.